मागचे अवलोकन केल्यावरी कलियुगांत तो सत्संग, देवावेर भक्ती, गुरुप्राप्ती हे अत्यंत भाग्य हे संपत्ती भाग्यवान लोकांक हे मेळटा. हे कारण कशें म्हळ्यार कलियुगांत तो श्रीमन नारायणाला प्रत्यक्ष दर्शन मेळनाका. पण ताणें कितें केलें म्हळ्यार गुरुमुखांतर लोकांक दर्शन के मार्गदर्शन के बोधन की तांगेले समस्या उपदेश परिहार करचे पुरा देवान मार्ग मुक्त करून दिला आमकां. हाजरच कशें की म्हळ्यार शिष्य म्हणून कोण आसा ताणें बोधन स्विकार करचें. सोडून कशें की म्हळ्यार ध्येय आडे सांगता. देह म्हणजे आमकां कशें दिसता म्हळ्यार मनुष्य गुरू एक मनुष्य अशें दिसता आमकां. आमगेले वर एक मनुष्य न्ही. आनी तो सादारण कशें करता म्हळ्यार उत्तर आयकूचें आसलें तांगेले उठून मिक्स जावपाक पडटा. ताणें एक रिजर्वेशन तो वयर बसलो मिक्स जालें जाल्यार आमचे फ्री उरना तागेलो उलोवच्याक. म्हण ताणें कशें केलें कलियुगांत तो निज गुरू जर आसता तो फ्रिली लोकांक परत मिक्स जाता. नंतर फ्रिली उलयतात लोक. फ्रिली उलयले मात्र आमकां कसं म्हणून करता तो एक ज्ञान बोधन करेक्ट जाता. सो गुरू केवल देह मनुष्य म्हणून आमी लेखचे सत्याच प्रत्येक कोण जाल्यार तोच गुरू. ज्ञान कोणा प्राप्त जाल्यार तोच गुरू. सो खाली गुरू मेळ्ळें ज्ञान अशें न्ही. ज्ञान कोण आसा तो गुरू. सत्याच प्रत्येक कोणा जाला सत्य म्हळ्यार देव प्रत्येक कोण तो गुरू. तो देह मेळ्ळें आमकां साधन करता आसाची पुरो मार्ग चालू आसा आमगेलो भक्ती मार्ग कर्म मार्ग ज्ञान मार्ग सुद्दां चालू आसा. जाल्यार एक आमी लक्षांत दवरता ज्ञान प्राप्त ताका एक हेंच आसा आमगेल्या ऋग्वेदांचें लेट द नोबल थॉट्स कम फ्रॉम ऑल डायरेक्शन्स म्हणून. बरे विचार कोणाले घेवंक आमी त्या पुरो आनी देवाला प्रार्थना करता की चारय दिशेन आमकां उत्तम विचार मेळ्ळो उत्तम एक एडवायस म्हणटा न्हू उपदेश आमकां मेळ्ळो अशी प्रार्थना करता. तेच प्रमाणे आमी कर्म करता. कर्म करना खंयचे म्हळ्यार निश्कर्म स्टेट म्हणटा आमी म्हळ्यार यू आर नॉट डुईंग. हे देह प्राप्त जाल्यार कर्म करता आनी कर्म करना जाल्यार तुमकां खंय जाता म्हळ्यार ते निश्कर्म जाले निमित्त कर्म त्याग केले निमित्त साक्षात्कार जायना. सो एक लक्षांत दवरता तुमी खंयच्या मनशान कर्म त्याग करून बसना. आय एम नॉट डुईंग आय वील नॉट डू हे प्रश्न आमगे लागीं येवं न्ही. पूण आमी एक्सेप्ट करता ते. सो कर्म सिद्ध जावपाक लागली जीवन सिद्ध जावपाक लागली आमकां कशें करता म्हळ्यार कर्म करता पडटा. सगळे मनुष्य हे परत कसं एक प्रारब्ध म्हणा एक कर्तव्य दृश्टीन अनेक प्रकार अनुष्ठान करता. जप तप होम हवन दान धर्म अतिथी सत्कार हे परत करता. तांचो दान एक म्हत्वाचो एक पार्ट आसा. उदाहरण जर घेतलं पितृकार्य केले नंतर दान करता आमी होम केले नंतर दान करताची आनी खंयचे आतां उदाहरण शांत कर्म केल्यार दान करताची. त्या दानांत तांणी 4 प्रकार सांगिल्ले आसा आमकां. एक म्हळ्यार हें आमी पयलें लक्षांत दवरता हें प्रॅक्टीस करच्या पयलीं लोकांक प्रॉब्लम आसा. हें फस्ट क्लास म्हळ्यार फस्ट कॅटेगरी दान कशें की म्हळ्यार तो बद्ध वयर आसता की ताका घरा वचून दान दिवचें. हें कोण करता की पळय जाता की तुमगे लागीं बद्ध वयर तुमगेलो तो इतलो आसुनूच ताका जर नीड आसा ताका घरा वचून दिवचें. नंबर 1 दान हें सर्वेसादारण कोणा लागीं हें जायना. सो तांचो कांय ना म्हण ताका म्हणटा की खंयच्या मनशाले एनिमिटी द्वेश मत्सर टच करून उपयोग ना आमकां. तें स्लो पॉयजन असो पळय विकार आसा पळय ते आमकां आड येताची. प्रत्येकांत केन्ना देव आसा आत्मरुपेण कोणा लागीं द्वेश करचना. म्हण हांव रिपिटली तुमकां म्हणटा ल्हान संस्थान विशयांत तुमकां डिफरन्स ऑफ ओपिनियन हातूंत कसलें साध्य जायना. हय बिटेड प्रश्न ना हांगा. हय हय नाही तांणी कसं करायचं
गुरुला एक उपदेश घेवेत. हां आमकां कशें दिसता करेज किंवा तेन्ना तो कसो तेन्ना सांगता तें एक्सेप्ट कर ना नॉर्मली येता कसं गोष्टी आतां मसलो काल कसं म्हळ्यार आमकां केलेट नाशिल्लो गुरूक करनाशिल्लो आनी तशें आमगेलो ग्रुपान तें खाली दोगलो खावं पळयलें हें केन्ना अशें गुरू जो जालो पळय दोगलांक स्ट्रेट वेरी फर्स्ट तेतून बायकआउट केलो आनी आमकां नाका तें तशें जाल्यार आमी लिटल ग्रुपान ताणें कोणाक पळयना म्हण आमी कितें आसा प्रत्येकाला हें गूड क्वॉलिटीज घेवपा पडटा आनी एक अनफॉर्च्युनेट कसं की म्हळ्यार दुर्ग हें म्हणटा न्ही आमी तुका प्लस पॉयंट घेनात ताका प्लस पॉयंट आसल्यार आमकां जेलसी वाडटा असूया वाडटा तशें जावं न्ही तें एक्चुअली आमी अशें म्हणटा की ताका देवान ते गूण दिले आमकां ते गूण मेळचे म्हणून ताच्यान गॅप वाडटा केन्ना तुमी एकल्याच बगी सांगता तें धरता कशें की म्हळ्यार तुमगेलें कशें गॅस म्हणून आमी कोणाक पळयता हाव भावार कळटा बेगीन कांय आसा म्हूण भितर की तुमी एक उलयता वीच इज नॉट रिलेवंट ताजेर कळटा चान्स मेळ्ळे नंतर तो कसं करता म्हळ्यार ते द्वेश साधून घेवचा प्रयत्न करता सो बेस्ट करून की ताजें हांव म्हणटा करून की म्हळ्यार इवन दान करचें असो हें करचें असो गुरुला विचार करता एक्चुअली ह्या लायन आयले नंतर आमी प्रत्येक गुरुला कन्सल्ट करता न्ही तें करचें हें करचें म्हणून तशें बट कॉमन फिलॉसॉफी कशें की म्हळ्यार एक आणतो मग तें भागवतान तो उल्लेख केला सो तशें हें आतां खंयची गुरू कॅटेगरी हें गेलें हें स्पेशल कॅटेगरी गेलें ही कॅटेगरी स्पेशल बट अदरवायज नॉर्मली सपोजींग इट इज युअर पर्सनल एनिमिटी तेन्ना तें तुमी घेवचें ना पर्सनल एनिमिटी आसल्यार न्ही अदरवायज इन प्रिंसिपल तुमी सांगलें पळय करेक्ट आसा हांवें अशें केलें कशें कोणे लेगीत गेली अशें म्हगेले बंगालान ते आमगेले घरा लेगीत शिकलो रवींद्र कोण आशिल्लो फुडें बसा कितें तो कॅन्सरान मेल्लो तागे बायलेकय कॅन्सर आशिल्लो तेन्ना हांव आमगेले जीएसपीचे लेगीत पुरो दूद कलेक्शन करून तागे बायलेक फोन दिलो ना तें कशें जाता आमी कितें करता काय म्हळ्यार हें पुरा एक सायड घेवन डिसिशन घेवच ना पुरा अवलोकन करता पडटा ताका पश्चाताप जाले की कितें समटायम कशें जाता मनीस पाप कर्म करता ताका पश्चाताप जाता आनी तो एक्सेप्ट करना आतां उदाहरण जावन घेतल्यार हांव कोणा लेगीत केन्ना एनिमिटी दवरून गेला तोच दूर गेल्यार आमकां कांय करचें ना आतां कोण सपोजींग अशें केला फायट म्हणजे झगड कोण गेला आनी खंय गेलो हांव तो नेक्स्ट टायम येता तो तशें घेवन तोच उलयल्यार हांव कांय करचें ना सो दॅट इज द डिफरंट थींग बट फ्रॉम अवर सायड आसा पळय अवर डोर शूड बी ओपन आमी आमगेले बागेल घालचे ना तो बागेल घालून बसता तुमी कांय करचें सो दॅट इज वन सेकेंड हें फर्स्ट क्लास हें फर्स्ट कॅटेगरी सेकेंड ताका म्हणटा ती मध्यम मध्यमदान म्हळ्यार आमी घराक आपोवन दिता पळय ब्राह्मणांक कसो आसो खंयचें फंक्शन जालें आयज तेन्ना आमकां दान दिवचें आसा उदाहरण माळ म्हयन्यांत केन्ना खंयचें कसलें आसो तें घरा आपोवन आमी आदरपुर्वक दिवचें ताका मध्यम तिसरा कॅटेगरी आसा अधम अधमदान हें कशें म्हळ्यार मागीर जन्माचेर दिवचें तो मागता कळ्ळें एक वेळ काटाचार कळ्ळें हो खंय आयलो दिता अशें आमी मागचें पडटा ताका हें कनिश्ट सो फर्स्ट क्लास कशी तो आमकां बरो वायट केलें की आमगेले एनिमीचे झगड केलें की ताका वचून दिवचें तो स्विकार करता की ना कितें डिफरंट थींग आनी हांव सांगता म्हगे लायफान 2-3 अशें एग्जांपल जालें की तो चेंज जाल्लो आसता चेंज जाला तो म्हण हांव कोणा लेगीत हांव म्हणलें तोच जेन्ना उलयना तो जें केलें गॅप निर्माण करता आमी कांय करचें ना ताका बट फ्रॉम अवर सायड आमी ते गॅप दवरचे ना म्हळ्यार आमी ते हें म्हणटा वणीत म्हणटा पळय ते वणीत आमी सपरेशन वणीत पाचें ना आनी लास्ट म्हणटा ती लास्ट कॅटेगरी हें कनिश्ट एकदम कनिश्ट तें खंय की म्हळ्यार दान करतना कंडिशन हें देवा जाय म्हणटा पळय हें केलें देवा तुका हांव तें दिता कापड दिता हें आसन तुमी दान हें बरें करनाका हें कंडिशनल कळ्ळें हांव तुका दिता पळय मागीर तूं म्हाका हें करता कळ्ळें नाजाल्यार पळय तूं घरांत आमगेलें हें करता पडटा तुका दिता हांव जाल्यार कशें कर आनी काम करता तुवें असो पळय दान म्हणटा तशें अधम सो तुमगेलें खंयची कॅटेगरी पडटा तुमी म्हाका दिसता फस्ट कॅटेगरी कोणी ना म्हण अध्यात्म हें परत येता आतां गुरू हें परत अवलोकन करता आनी म्हाका दिसता गुरुजीन हें परत अवलोकन केलें आमगेलें विशयांत सेकेंड नॉर्मली मसलो करताची जाल्यार एक वळख जाता म्हळ्यार शास्त्र सांगलें म्हूण दिता तें भावनेन
मनाने येणार ते कळणे. ते सांगितलं कसं तर दिव्या नंतर घेऊन येतात दिसतं भटा तर सांगितलं ना काम पूर्ण द्या ना. थर्ड मागायला मात्र देऊचं आणि लास्ट अपेक्षा दृष्टीने ताका कसं इन रिटर्न कसं तरी घेवचें. ॲक्च्युअली आमी इन रिटर्न कशें घेवचें उरलें आमगे लागीं तो संकल्प आमी करणे. साजी मनुष्य म्हणल्या नंतर सकाळच्यान रात पासून कर्म करताच. कर्म करण्याचे कोण बसना कोणास की कर्म ना कर्म करता. इवन हांव म्हणलें ब्रिदींग इट सेल्फ इज द कर्म. श्वास काडटा पळय तेन्ना कर्म चक्कर काडचें पडटा तुमकां. श्वास काडना जाल्यार मरताचें. जाल्यार ताणें कशें म्हणटा की म्हळ्यार तुम्ही कर्म असलो प्रत्येक कर्म तर भगवंता बरोबर संबंध तशें करा. तशें करता देवा बरोबर संबंध जडच पडले तशें करा. ताका बेस्ट एग्जाम्पल म्हळ्यार हांव पसून दिलें. कसं कसं करता देवा खातीर करता म्हण येवका. आतां झाड रोवचें आसा की हांगा कोयर काडचें आसा पोली करचें आसा की कुकींग करचें आसा आनी कसं करचें आसा. हे असेल स्थान गुरुस्थान की देवस्थानांत तो कसकसन करता तें देवाक संबंध जोडचो तशें करता त्या भावनेन करता. म्हणटा म्हणटालें हे कृष्णा खातीर हे माणसे खातीर हांव करता म्हण येवं न्ही तें. हें कसं म्हळ्यार देवान म्हाका जॉब धाड दिल्या तेन्ना कसं की म्हळ्यार तुमकां नाका जाल्या तेन्ना फोर्स एनर्जी पुराय येता. मागीर खंय जाता आपण अनेबल डिसेबल्ड म्हगेलें कुडून हाडून बसले तो कांय करच्याक पावना जिवनांत. तो ह्या दृश्टीन तुमी कर्म करता शिका की भावना आसा की तुमगे लागीं प्रत्येक कर्म तुमी करताना दॅट लिंक्स वीथ द गॉड. दॅट हॅज टू यू हॅव टू एस्टॅब्लीश द लिंक वीथ द गॉड. हांव करता म्हण येता आनी कसं की व्हड करता म्हण येता. तुमी आतां कशें करा करोमी यद् सकलम परस्मै म्हणटा पळय हें परत देवा तुका खातीर करता आसा. आनी एक्चुअली कसं की म्हळ्यार हें देह कोण दिलें तुमकां ताणें दिलें न्ही. तागेली देणगी न्ही ती. आवय बापूय कोणें आसो बट फायनली देणगी कोणाली ती देवाली. हें देह कोणा खातीर आतां देवाक. सो कसं कसं करता तें पळय देवा खातीर आमी करता. आदर्स आमी पळय आमगेले लौकीक करचें अशें न्ही म्हण न्ही. तें कोणें तुमकां कर न्ही म्हण कोण सांगितना बट ताका लिमीट घालता. प्रत्येकाक कशी लिमीट घालता आमी तशी लिमीट घालता. आतां उदाहरण जर घेतलें एक मनीस नोकरी करता कितलो करता 9 म्हळ्यार 9 वता बेगीन आनी 5 म्हळ्यार 5 येता. तशेंच तुमी कशें करता म्हळ्यार संवसाराक लिमीट घालता इतलेंच करता म्हण तें घालनाचें आमी. ऑफिसाक कशें तुमी तें लिमिटारी वता पळय तशें संवसारांत लिमीट घालता इतलेंच हांव संवसार करता आनी मागीर करना तें जायना आमगें. हांगा अनलिमिटेड थंय लिमिटेड. पयशे करतना लिमिटेड कितलें करता बट देवान करतना ताका लिमिटेड. 5 म्हळ्यार पुरो 8 वेळ केला पुरो 1 माल केला पुरो. सुमार लोक म्हणटात खाली 8 केला पुरो उदबत्ती लायला पुरो. हांगा टायम आसा जायते सगळे दिवस पेश करता टायम आसा. देवाला करता 2 मिनीट टायम ना ताका. ती आमगेली अवस्था. सो प्रत्येक कर्म समर्पण भावान करचें देवाला संबंध आमी जोडचें आनी ताका म्हणटा ती कर्म करनाशन मुक्ती जावंक ना कर्म करून मुक्ती जावका म्हूण. कशी मुक्ती जावका तुमी कर्म करून घेवन मुक्ती जावका. देवा खातीर कर्म करता मुक्ती जाता. फल अपेक्षनाशी कर्म करता मुक्ती जाता. निस्वार्थ भावनेन जाल्यार तो मुक्ती जाता. सो कर्म करतना आमी कशें करता म्हळ्यार खंयच्या प्रकार अपेक्षा तो कसो फाल्यां आमकां रिटर्न दितलो फाल्यां कसो मेळटलें हे दृश्टीन करतना बरेच लोक कितें करता म्हळ्यार हें करें नाजाल्यार मुखार प्रॉब्लम येतले त्या दृश्टीन करनाका. कित्याक म्हळ्यार तें आमच्या हातांत कसलें ना. निरपेक्ष भावनेन आमी कर्म करचें. सो कर्म तिरस्कार करनाकात तुमी. तुमगेलें म्हणचें कसं कसं लायला पळय ते तिरस्कार करनाका ती. आनी ते कळून जाता म्हळ्यार आमी काम करतना चड लोकांक तें येना दुसरें खंय करता वयता. तांकां कशें जाता म्हळ्यार एक ताका तें इन्फिरियर म्हणून एक लागता तो आनी सेकेंडली ताका रिकॉग्निशन जावका म्हूण तें करता. थोडें कर्म कशें जाता म्हळ्यार कोण पळयता उरना. हाका कशें जाय म्हळ्यार देवान पळयलें जावका गुरून पळयलें जावका की हो कर्म करता आसतना दाखोवच्या करता. असले कर्म आमकां उपयोग ना. कशें जावका म्हळ्यार तुमकां आनी देवा मात्र गुरता भितर बशिल्लो देव आसा न्ही. सो मस्तळ हांव तशें केलें आनी आमगेले गुरुजीन परत नोट केलें तें म्हळ्यार मायन्यूटली म्हाका परत कळत आशिल्लें. हांव तो नोट करता म्हण हे भावनेन केलें ना मागीर नॅचरल तें म्हणजे हें परत कशें शिकून येवचें परत न्हय तें.
हें तुमकां मूल आसा पळय तशें त्या देवाना भितर बसून तो प्रेरण दिवका आमी कितलेंय सांगलें की फाल्यां तुमी करचें तेंच तुमगेलेंच तुमी करता हांव पळयलां यू वॉन्टेड इन स्पायट ऑफ टेलिंग व्हेरी क्लियरली स्पेसिफिकली आनी कितें तुमगेल्या कितें जाय म्हळ्यार तुमी आतां पळय खंयच्या आनीक स्टेजार आसा म्हण हांव कितें आसा 50 वर्सां आसा 60 वर्सां आसा तुमगेलें केन्ना तें रिटर्न येता डिसएग्रीमेंट हेंच पळय जाता आनी तें डिसएग्रीमेंट आसा पळय तुमी आयकलें जाल्यार इवन हांव सांगता हांव मेनी टायम्स हांव नोट करता आनी परत सांगता वचना बट तें नोट जाता कळ्ळें हांव नोट करता आसता तें आनी तें तुमकां मार्क जाता मार्क म्हळ्यार तें प्रोग्रेस हाका हाड जाता तेन्ना तुमी आतां बुद्धिवंत मनशान कशें करता म्हळ्यार तें कशें एक ओबिडियंट म्हणटा पळय तें हें तें रिटर्न उलोवचें हें परत करनाकात तुमी मुखार हें कशें करता म्हळ्यार तें पुरो मायनस सायडार वता सो कर्म करून मुक्त करता कर्म करनासतना तिरस्कार करून उगी बसचें मनशान सदां करचें म्हळ्यार टील द लास्ट ब्रीथ म्हणटा पळय देवाल सेवा देवाल भक्ती आमी करचें मर पसून आमी तें करचें आतां आनी एक प्रश्न येता ज्ञानी कोण म्हळ्यार ज्ञानी हांव कोण योगी कोणालो ज्ञान कोणालो हें पळय आमी चर्च करता बसून आनी तांणी चर्च करतात तांणी सो हें आमकां रिलेवंट न्हय आनी आतां कशें जाता म्हळ्यार देवान विहीत कर्म म्हणलें आसा विहीत म्हळ्यार डेसिग्नेटेड बाय गॉड हें कर्म कोण दिलें तुमकां गिवन बाय गॉड आतां उदाहरण जर घेतलें संदर्भार तुमी आतां हांव गुरू म्हण हांव बशिल्लें हांगा म्हाका जाय म्हण हांव केलें न्हय आनी हांव केन्ना गुरुजी कडच्यान म्हाका ती अपेक्षा केन्ना ना बरें आतां तुमी आतां डिसायपल म्हण अशें घेया गुरू अनुयायी की गुरू भक्त गुरू सेवक की शिश्य खंयचे केला आतां गुरू 4 प्रकार येतात फॉलोवर्स शिश्य डिवोटीज आतां तुमी खंयची कॅटेगरी आसा पळोवता शिश्य कॅटेगरी आसा की फॉलोवर्स की भक्त म्हण आसा फॉलोवर्स ओके की न्हय शिश्य म्हण आनी कोणी जालें ना ते मस्त वेळ वता शिश्य म्हण आसता तुमकां बिहेवियर अशें उरना आशिल्लें बिहेवियर करता कळ्ळें तुमकां आनीक मस्त हें आसा म्हण मस्त टायम वता म्हण सो हें एक तुमी लक्षांत दवरचें खंय म्हळ्यार विहीत कर्म आसा पळय तें तुमी संदर्भ चकन तें करता आतां उदाहरण कशें की म्हळ्यार म्हाका हें पोजिशन दिलां गुरून म्हळ्यार देवान आतां तुमी नुस्तो बसचें म्हाका हें जायना कळ्ळें आनी कोणें इंट्रस्ट ना कसो ना भारी कश्ट आसा म्हण वगे बसचें न्ही मागीर देव कशें करता हाका दिवन कांय प्रयोजन जालें ना म्हण उदाहरणांत पळय आवस बापूस चडलो म्हाका पयलें फॅसिलिटी दितात मागीर म्हणटा ती कितलो पुरो करून कांय यूज जालें ना आमकां तशें न्ही आतां मनीस जल्म तुमकां मेळ्ळा की ना मेळ्ळा मनीस जल्म मेळटा तें तुमी कशें करता साधन करता आशिल्लें तें देव प्राप्त करून घेना तुमी भक्ती करना देवा कशें दिसता म्हळ्यार बेगीच जल्म दिलें हांव मनुश्य जल्म दिवन आनी कांय उपयोग करना हांव सो ती परिस्थिती आमगेलें जावं न्ही पण तुमी हें एक मनान तो फिक्स करता कशें करता म्हळ्यार तुमी खंयचें कर्म देवान दिलें पळय तें तुमी करता नाजाल्यार तेजे विपरीत परिणाम तुमकां फेस करचे पडटा कळ्ळें जाता विपरीत परिणाम आसा पळय तुमी भोगचे पडटा जाल्यार आतां हांव खंय तर म्हगेल्या कर्तव्यान लोप जाल्यार म्हाका देव सोडना आतां तुमी डिसायपल शिश्य म्हूण जाल्यार तुमी कर्तव्यान लोप जाल्यार तुमकां मागीर तें प्रॉब्लम येता आनी हांव तुमकां मातसो एग्जांपल दिता सांग गुरुजी वटाशील शिश्याल पळोवया आयकना जाल्यार परिणाम कसो म्हूण पळया म्हण हांव तें आय एम नॉट हॅपी दॅट ऑल्सो आय एम टेलिंग यू म्हाका वायट दिसता इतलो पुराव करून घेवन म्हगेलें पयलें आशिल्लें जालें की इनवायट करून घेतलें तांणी म्हळ्यार एक गुरू मेळ्ळो देव मेळ्ळे नंतर तुमकां स्वातंत्र्य ना तुमी एक लक्षांत दवरा गुरू हें मेळटा स्वातंत्र्य कशें ना तुमकां बेस्ट कशें म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें तें आयकुचें आनी थंय तुमगेलें बुद्धिमत हें आसा पळय बुद्धवंतपण हें परत तुमी दाखोवचें वचना स्मार्टनेस तुमचें दाखोवचें ना आतां उदाहरण जर घेतल्यार विद्यार्थी घेया तुमी स्टुडंट्स तागेलें धर्म कसलें शिक्षण वय की न्ही ताणें कशें करता म्हळ्यार पाठ म्हणटात परिक्षेन तूं प्रिपेर करता आतां ताणें प्रिपेर करना जाल्यार परिक्षा परिणाम कशें जाता आतां तुमी करना तुमकां कशें जाता तशें तें जिवनांत आमी जर हें करना जाल्यार गुरू मेळ्ळे नंतर तुमी फेल जातात हांवें पयलें सांगलें तुमकां आनी एक एग्जांपल तुमी घेया
आतां तुमकां इनकम आसा अशें जाता सेव करना जाल्यार खंय जाता परिणाम जाता तुमकां क्रायसीस टायमार तुमकां कांय करचें तशेंच ती आतां मनुश्य जल्म मेळ्ळा ओल्ड एज जाले नंतर कांय करचें ना तुमकां यू कॅनॉट सेव सो अर्निंग आसतना मनशान पयशे सेव करून दवरता म्हणजे पयशे आशे खातीर न्ही फाल्यां परिस्थिती तशी न्ही कोण जाल्यार म्हाका सेव न्ही एक्चुअली धर्म केल्यार हें असलें कांय करता म्हणना ताका तितलो धर्म कोण केला देवान परत तशें बसील कडेन वेवस्था कोणें करून घेतला तशें आमगेलें स्पिरिच्युअल अचिवमेंट आमगेलें कोणना सो तुमी आतां वेद कर्म विमुख जावचे ना म्हणजे डोंट गेट अवे फ्रॉम द बाउंडन ड्युटी म्हणटा न्ही डोंट गेट अवे आनी तें जर ड्युटी जर जाल्यार तेन्ना तुमकां तें बाधक जाता सो प्रत्येकाक मनशां आमकां देवान कसलें तरी पोजिशन केलें एंड वी आर प्लेईंग डिफरंट रोल्स कळ्ळें कोण तें काम करता हें करता तेतून पळय हें खंयचें बेजार नाशी खंयचें हें नाशी तें करतना पळय लोकां इनवॉल्व म्हणून करता तें बॉसीजम येवं न्ही हांव करयतलो म्हाका बरें हें दिवका तें नॅचरली येता खंय गोश्टी एक नॉर्मली एक येता एक खंयचे तरी एक गुरू एक 20-25 वर्स एक मनीस उरता ताका तें गोतनाशें एक अहंकार येता आनी 4 लोक आयले निमतान खंय करता म्हळ्यार ताका माहीत आसून ताका वयता तो आनी एक इगो सेंटर घेता ते सांग सुमार इगो सेंटर आसात आमगेले हांगा ना म्हण हांगा इगो सेंटर आसा तिकडे इगो सेंटर कोण म्हण तुमी पळोवता वेदर आय एम इगो सेंटर तुमी पळोवता तेणें पळोवता तुमी पळोवता आनी तुमी अवलोकन करचें एंड ट्राय टू गेट रीड ऑफ इट आतां म्हाका गो तसो इगो सेंटर कोण आसा म्हण आनी तो इगो सेंटराचेर निमित्ता मार तुमकां तो तुमी वयर येना तातूंत आनी आमगेलें तें सूक्ष्म ऑब्जर्वेशन आसता तेच प्रमाणे हे जन्म आयले ताका कांय करचें ना आमकां दुख्खाक कारण कशें म्हळ्यार जन्म पुरा ट्रेजेडीक कारण कशें ना आतां एक भोग धरा तुमी पॉवर्टी आसूं हेल्थ प्रॉब्लम आसूं की मेंटल टेन्शन कसलेंय आसूं लोकल उपद्रव आसूं हें जन्म आयले म्हूण आयिल्लें आमी सो ताका म्हणटा दुख्खाक मूल कारण कशें म्हळ्यार हें देह बरें देहाक कोण कारण कशें लिंक आसा पळयात दुख्खाक देह आनी देह जन्माक कारण कोण म्हळ्यार तुमगेलें कर्म तुमगेलें प्रवृत्ती आसा पळय मेंटल टेंडन्सी तें मातशें तशें कर्म केलें म्हूण तुमी आयिल्ले न्ही पुण्यकारक कर्म केल्लें आसल्यार गुरू सेव केल्लो आसल्यार सत्संगांत आशिल्ले आसल्यार तेन्ना तुमकां मोक्ष मेळटा तशें तुमी येनाशिल्ले हांगा सो जन्माक दुख्खाक जन्म आनी जन्माक हें कारण खंयचें प्रवृत्ती कारण आतां प्रवृत्ती कारण कसं तें पळोवपाक वयकेन प्रवृत्ती कारण म्हळ्यार अज्ञान तें कारण अज्ञान सो अज्ञाना निमित्त तुमी केलें न्ही तें आनी म्हाका मदां तें दिसता ज्ञान प्राप्त जावन तुमी हांगा थंय भोंवता म्हणून हाजें खंयचें निवड आसा पळय ट्रेजेडी खंयचें ना ज्ञान प्राप्त जाले नंतर एको कडेन सेंटर आसता ताका आनी हाजें खंयचें बेटर खंय मेळना तुमकां हें तुमगें लक्षांत उरपाचें सो तुमी आतां त्या प्राप्ती खातीर हांगा थंय वता म्हळ्यार थंय कसलें मेळना वगी वचून हांगा थंय तुमी सोदचें सो ताजें कसं करता काय म्हळ्यार हांगा थंय वचचें पळय सर्वे कसो करता काय म्हळ्यार आतां हांगा कशें ना जाल्यार तुमी वचचें सहज आसा हांगा कसो ना बा देन यू हॅव टू गो कित्याक प्रत्येक मनशाक रियल म्हणून मेळटा खंय न्ही आनी ही शूड नॉट बी आफ्टर द डुप्लिकेट की भोग आसा ताणें मातशें वचचें न्ही तो केन्ना ताका रायट मेळटा आनी तें तुमकां कसो मेळ्ळा पळय तुमगेल्या इच्छान मेळ्ळें न्ही तें देवान दिलें तें तुमकां दॅट यू हॅव टू एप्रिशिएट देवान इतलो पुरो आमकां उपकार केला न्ही आनी कसो जाय सो देवान करेक्ट मार्गार हाडून बसयलें आमकां आज पळय 1000 लोक पुरो आसात मार्गार आसा पळय नातात पुरो खंयच्यान तांचो जेवण खाण पुरो आनी ते पुरो लिस्ट घेवन बसले आनी केन्ना व्हडली आसा केन्ना मुंज आसा आनी कसलें आसा दुसरें कामां ना तांकां आतां आमकां तशें न्ही थंय वचचें म्हळ्यार नाकशें दिसता तसो कितें काटाच्यार वचून येता बट वी आर नॉट इंट्रस्टेड सो जी अज्ञान म्हणटा ती तें वचना आतां तुमी ज्ञानी की अज्ञानी अज्ञानी पर्संटेज कितलें आसा पुरा अज्ञानी म्हणटा पुरा अज्ञानाक सांग बसना आशिल्लें सामकें थोडें ज्ञान आसा म्हणून बसना आतां आं पळय आतां तें म्हणटा कितें आसा एवरी स्टेप तुमी इंट्रोस्पेक्शन म्हणटा न्ही एवरी स्टेप तुमी अवलोकन करून घेवता फायनल कसो गोश्टी तुमी लक्षांत दवरा तुका सुद्दां तुवें करून घेवपा पडटा प्रत्येक मागीर इंडिविज्युअल थंय हें इंडिविज्युअल पाथ लायफ म्हणटा इंडिविज्युअल
आता कसं की संसार परत कसं की काम कोर आयलें तर म्हणजे इन्सिडंट ते मनीस म्हणल्यान तर लग्न करता म्हणालो तें जावका म्हळ्यार करून घेता आमी बट फायनली उद्धार ताणें करून घेवका. सो हे इंडिविज्युअल जेन्ना आशिल्लें निमित्त प्रत्येक मनशान ताणें कशें जाता एक मनीस बरें जाला आनीक सपोर्ट मेळटा आनीक मेळटा एक मनशान जर तयार जाल्यार कितके लोक तयार जाल्यार सो प्रत्येक मनशान ह्या दृश्टीन विचार करचो. आनी तुमकां आतां अज्ञान म्हणलें शब्द येवं न्ही तुमगेल्या मनांत तुका देवान पळय व्यवस्थीत केलें. गुरू रिप्रेझेंट्स ज्ञान, गुरू म्हणल्यार कसलें ज्ञान. तर ज्ञान निधी आमगेलें मेळ्ळ्यात प्रत्यक्ष ज्ञान मेळटा हांगा आनी खंयचे ताका रेफर करता वाचका म्हूण ना जस्ट प्रत्येक खात्यार तुमकां तें ज्ञान मेळटा आसा. सो तें ज्ञान मेळ्ळे नंतर मागीर तुमकां प्रवृत्ती चेंज जाता आसा जाताच की न्हय प्रवृत्ती जाताच न्ही. आतां पळय कितें की तुमगेलें खाण जेवण पळय बंद जालें तातूंत कितके रोग कमी जाले तुमगेले नाजाल्यार तुमी एका लागून ते गुंगे आसता पळय तुमी पळोवंक येता फलान भोजन कोण आसा पळय तेका लागून मेळ्ळसो भ्रमेर आसता तर अन्नाचे भिकर कॉन्सिक्वन्स परिणाम तशे आसता. सो आजी कशें जालें म्हळ्यार तुमगेलें अज्ञान निवारणाक गुरू मेळ्ळा मार्ग मेळ्ळाय त्या माणसान तुमकां व्यस्त करून दिलें. सो त्या दृश्टीन देवाक आमी कितलें मेळटा की उणेंच कितले उपकार केले की स्मरण केलें की उणेंच आमकां तर स्थान दिलें. आनी गुरू मेळ्ळे नंतर अज्ञान वचका तुमगेलें अज्ञान गेले नंतर प्रवृत्ती चेंज जाता तुमगेली मेंटल टेंडन्सी म्हणटा पळय ते चेंज जाता आनी मेंटल टेंडन्सी केन्ना चेंज जाता पुनर्जन्माक कसलें कारण आसा तें कार्य आमगेलें जायना. आतां खंयचे ऋणान बंद पडयल्यार तुमकां जल्मा येवका 100 कडेन जेवण आयलो फाल्यां ते 100 लोकांक जेवण घालच्याक तुमकां येवका पडटा कित्याक लायक घालून बस न्ही आतां पण आमगे 800 लोक येवंक गेले म्हणटा खंय म्हणटा 800 पेचे 800 लोक आयले म्हणटा अजार्स कसो लायक दवरले ताणें तो आयलो कळ्ळें बरें कोण कितें म्हणटा आमी पळय तेंचो समज खावन गेलो कळ्ळें हें लायक दवरलें की ना ताणें तशें करून तें खावचें नाका जेवचें नाका कसं आमी घरांत कसं तें खावचें सुकें आसता तें न्हय की न्ही. आतां पळय तुमगेलें स्टेज अशें आयलें आतां तुमकां घरांत तुका सांग सूख आनी खंय मेळना तो रेस्टॉरंटान गेले तेका आमकां तांचो इंट्रस्ट ना तशें आमी खाता पळय तें सुकें आसता तुमकां तशेंच एक तुमगेलें वृत्ती चेंज जावका. सो ती गुरुमुखांतर प्रवृत्ती वृत्ती चेंज जाता आसा अज्ञान वता अज्ञान डायल्यूट जाता एकदम वतना तें बट इज अ स्लो प्रोसेस. त्यान म्हणटा पळय आमी भजन म्हणटा पळय नये घरा म्हण ज्ञानेश्वर महाराज तो म्हणटाले नये हां परसोनी अज्ञान देवाचें मागल्यार पुरो आनी कसं नाका आमकां आस्त गिस्त नाका देवाचें अज्ञान म्हणलें एक शाप आसता पळय त्या शापान मुक्त कर आमकां तें अज्ञान आमगेलें येवच्यान म्हण ताका म्हणटा की 16 वर्सांले एक ताणें एक अचिवमेंट करून घेवन कसलें एक करून गेलो म्हणून आतां ताणें इतलो बरो ज्ञानेश्वर म्हण हें केलें आमी इतलें वर्स चलता की आमगेलें मन थंय कसलें एक महात्मा आसता पळय तितलें यंग एजार पळय एक इम्प्रेशन इम्पॅक्ट करून गेलो म्हळ्यार आतां खंय पळय ज्ञानेश्वर म्हळ्यार परा कडल्यान नांव घेता आसा न्ही तो महात्मा म्हणटा पळय एजाक नॉट रिलेटेड मानताड जालें म्हण तो महात्मा जायना जावकाल्याक इनबॉर्न म्हणटात तें तितलो परत पावर घेवन आयिल्लो आसात ताणें परत देवान परत वेवस्थीत केल्या ती आमी उपयोग करचो मातसो उरलें. सो तुमी कसलेंय कर्म करा देवक धूर जायना अशें करनाका खंयचें कर्म करना तुमी देव धूर जाता पळय तें कर्म करनाका देव विमुख जाता पळय तें कर्म करनाका तुमी कर्म अशें करा की देव तुमकां लागीं येवका तुमी देवा लागीं वचका आनी तो बरो साथ दिता म्हणून आमी पुरा कसं एक्टिविटी करता पळय त्या दृश्टीन करता आसत जाले तितले लोक तुमी आसा पळय देवा लागीं येवचें म्हण आतां आमी पुजा पद्दती काडली आतां कितले लोक म्हणटात आमकां बरें दिसता म्हूण दिसता ना दिसता पळय की न्ही पयलीं आमकां कोण आसतालें तूं हात लावचें ना तूं करचें ना पुस्तक वाचताले ताका विचारता भटाक हें वाजेच की म्हूण हे तुमी वाचना म्हणालो हो पंडीत सो उलयता तुमी वाचना तुमी धरचें ना कळ्ळें हे तुमी हें करता नाले तूं हें केलें म्हूण सो हें आमी एक हें करतना मन जर पवित्र आसलेली तुमकां बरें बाह्य शुद्धी जावका म्हूण बाह्य आसा आमकां कसलें करता म्हळ्यार एक डेकोरम मेंटेन करता मस्त लोकांक सांगता तशें जालें नासता कळ्ळें ताका जावका म्हूण तें कशें की ताका त्रास दिवचा काय हें पुरो लोकांक आसता योगीक 2-3 लोक सांगता आनी थंय जालें म्हाका दिसता आनी तूं कोणाकी एकनाथ सांग कोणाक कशें जालें तें वचून वचून ताका पुरता तो नाचांनी येता आनी आपुरता नाता येता
सवे सण हवे सण पोचाक चिडोचाक हात लायता नांव लायता तशी तो लावन येता मागीर हक्काच बेजार आयलो मग 108 वेळ कितके नाल तो मागीर म्हणालो तुम खूप येना की बेजार राखेन ना म्हणालो कसा लेखा म्हणता कळ्ळें नाही कोणेय जर जाल्यार 108 वेळ वचून पळय म्हगेल निमित्त नांव लायलें म्हळ्यार तो म्हणटा म्हाका तुगेले निमित्त 108 गंगा स्नान करता पुण्य मेळ्ळें खंय म्हणलें 108 वेळा गंगाचें स्नान करचें म्हाका पुण्य मेळ्ळें तुगेले निमित्त तें म्हाका मेळ्ळें म्हणून आनीक 4 वेळ आपूण तिकेट ना म्हाका म्हणून सो तशी हें समाजांत कोण कोण सपोर्ट आसता आमकां सिक्टीम मस्त आसा इवन इन बॅड एक्शन आसा न्ही आमी शिकता एक्शन तागे लागीं वचून तें बट म्हाका एक लेसन मेळ्ळें हांव तशें करतें तें तागे लागीं उरता कळ्ळें हांव तें रिटालिएशन तें बरें घेवचें ना आनी हांव कशें की एक लर्निंग आसा म्हळ्यार आय गॉट अ लेसन फ्रॉम दॅट तशें प्रत्येकान तूं लेसन करून घेवका आनी तेजें रिएक्शन रिटालिएशन तुमी करता म्हणून ना अवश्य करना सादी तुमी कर्म अशें करता की देव तुमगे लागीं येता आतां केन्ना देव दूर वता पाप कर्म केन्ना हय कितें द्वेश केलो वता म्हणून म्हणटा ती कोणाक द्वेश करना कित्याक म्हळ्यार सर्वांचो तो आसा न्ही तो आतां कशें तुमी तागेलें एक्शन पळोवन द्वेश करता म्हण ताका म्हणटा पळय कंडेम द सीन नॉट द सिनर म्हूण कोणाक कंडेम करता तुमी तागेलें एक्शन तागेलें सीन कंडेम करता मनशाक न्ही तो कशें की तागेलें हाजे प्रमाण तो करता आसता म्हण आमकां चड देवान ज्ञान दिलां न्ही म्हण आमी कशें करता तागेलें कृती कंडन करता सो एनिमिटी आनी कसं असं इल्लिविल म्हणटा न्ही तें मस्त स्ट्रेच करून आमकां प्रयोजन ना आदी रिपिटेडली आमी एक लक्षांत घेवका मनांत तूं परमात्मा कितलो व्हड म्हणून घेवन आनी ते परमात्मा तागेलें कृपा आसा म्हणून आमकां भक्ती मार्ग मेळ्ळा हांव रिपिटेडली तुमकां कितें सांगता पळया आतां हें परत लोकांक ओपन आसा लोकांक गोत आसा कोणा एट्रेक्शन कोणाक ना ना तितलें मेळटा न्ही ताका मनशाक कशें मेळटा काय म्हळ्यार तो घेवन आयलो प्रथम कितें मेळटा आतां तुमी हें परत घेवन आयिल्लें आसा खंय पुण्य म्हळ्यार आवसोबापचोलें म्हालगड्यालें की समाजाचें अनुकंप तुमकां पुर्वजन्म कृत म्हणटा आनी त्या पुराजन खंय म्हळ्यार तो भक्ती योग मेळ्ळा हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार देवाल दय आसा म्हण आमगे वयर आनी देवाल दय आसा म्हण आमकां हें तूं निरत जालेच आमी मुखार वचका म्हण आमकां दिसता आनी त्या प्रमाणे देवान तुमकां वेवस्थीत करून दिलें आनी तशें जर पळयल्यार देवान कसन दिलें ना म्हणून म्हाका सांगा तुमी हें परत सांगनाका भांगर गिंगर सांगनाका कितें अवश्य नाशिल्लें अवश्य आशिल्लें कसन दिलें ना सांगा म्हाका तुमी दिलें की ना दिलें बाकी पूण आमगेलें तें इमॅजिनेशन म्हाका हें ना म्हाका जायना म्हूण कम आउट ऑफ दॅट इमॅजिनेशन तेन्ना तुमकां कसन दिता की म्हळ्यार देवाल व्हड देण की म्हळ्यार देव दिला न्ही आनी कसन जाय हाजे कितें ताणें कसन एक्सपेक्ट करना आमी देवा लागीं आतां पळय तुमी लक्षांत घेया चेडूं जल्मा आयलो तेन्ना कसन आसता तागे लागीं वस्त्र आसा की भांगर आसा की मागीर तुमी घालता न्ही तें कान तोपलो म्हूण हय की न्ही वर्सा 3 जोडी 5 जोडी वस्त्र कोण तुमी न्ही शिकयलें कोणें बर्थडे म्हणून शिकोवचें कोणें 50 नंबर करून शिक्षण तुमी दिना म्हण आतां कितें आसा येता चड आसता कसलें अपेक्षा नासता आनीक तुमी शिका चड येता निरपेक्ष भावनेन येता तुमी ताका त्या वृत्तीन परत कशें केलें की म्हळ्यार ताका वाडयलें सेकेंडली चड येताना कोणें गेलें तेका हांसता तें पळयलें न्ही तुमी कोणें वचून ताका हें केल्यार बेगीन तेंका थोडें हें पळय हांसता ताणें पळयलें की तूं खंयची जात म्हूण आडनांव विचारलें की खंयचें म्हूण विचारलें की चड हांसता कोणाक विचारना ताणें तूं खंयचे गांवची कळ्ळें आमचे घर की ताका कांय विचारना आतां आमी कशें करता तो कोण आसता तो भायर की भितर भायर कळ्ळें हें बरें आसता त्या प्लेसाच्या प्ले हें पळय एक्चुअल देव हें पळय लागना सो भगवंतालें कृपा ताजे बरोबर आतां गुरूलें आमकां कृपा आसा गुरू मेळ्ळा भगवंत कृपा हें मेळ्ळें भक्ती योग मेळ्ळा सत्संग मेळ्ळें आमकां सो वॉट इज रिमेनींग इज प्रोग्रेसींग कशें उरलें आमगेलें आतां
मुखार वचपीच ना उरलें खंयचे प्रमाण गाडी वचका ती गाडी वतना कडेन थोडो लोक फर्स्ट गियर आसा थोडो लोक सेकंड गियर आसाचे थोडे लोक टॉप गियराचे लोक न्ही टॉप गियर पुरो लोकांक म्हळ्यार देवाल गुरुला पेक्षा म्हळ्यार पुरो लोकांना स्पिडार हाय स्पिडार वचकां सो आदि कलियुगांतू अनेक प्रकार समस्या प्रॉब्लम्स फायनान्शियल आसूं आरोग्याचो की मेंटल अशें म्हणा की कोणाक मानसीक शांती ना हाजे निमित्त म्हणटा की दोग लोकांक धंदे फर्स्ट क्लास चल्ले एक म्हळ्यार ज्योतिश लायन पळया तुमी ज्योतिशाले वचून आनी एक म्हळ्यार डॉक्टर कलियुगांतू आयच्या दिवसांतू दोन ट्रायबर्स पळय दोन प्रकारचे लोक भारी फ्लरिशींग खंय एक म्हळ्यार वैद्य आनी एक म्हळ्यार ज्योतीश हय की न्ही की पळय खंयचे ज्योतीश खाली ना कशें ना गोत नाशिल्ले ज्योतीश सांगता बसता लोक वचून दिता पळय काय ना पण तांकां शुभ दिन म्हणून बरयलें आतां व्हड कसं नाका अक्षरशः शुभ दिन पुरो लोकांक गोत आसा आनी ज्योतिशा गेला तो अक्षरशः करलें म्हणालो आनी 50 रुपया दवरना ताका बशिल्ले कडेन 50 रुपया सांगता तात्पर्य कशें म्हळ्यार मनशाला एक प्रकार विकनेस पळोवका ज्योतीश पळयना हांव तशें म्हणना डॉक्टराले वचना तशें म्हणना हें पुरो कारण कशें आमगेलें ज्ञान हेचो प्रकार डिसिजन घेवचें कारण कोणामीच न्ही आपल्याला तुमकां गोत आसा मस्त भगवद्गीता जर घेतला न्ही ताणें कसं म्हळें यू अवॉइड द एक्स्ट्रीम म्हूण ताणें आहार घेतना कृष्णान कसं म्हळें म्हळ्यार अति गोड खावं नाका ती साखर नाशी खावं नाका ती अति तीख खावं नाका ती आनी तीख नाशी खावं उठ खावं जास्त मिस्ट खावं नाका ती जाय तितलें अप टू द टेस्ट म्हणटा न्ही तितलें म्हळ्यार एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन करून खावं जाल्यार आमगेलें तशें न्ही अती जाता तेंच खातला बसलो तीख म्हळ्यार तेंच खालें गोड म्हळ्यार गोड खाता तशें जावचें ना सो तशें केल्यार खंयचे डॉक्टर जाय आतां समटायम्स प्रादुर्भाव प्रमाणे येता तें आमी कांय करचें ना ताका बट नॉर्मली ताका कशें म्हणलें आसा मोस्ट ऑफ दी प्रॉब्लम्स आसा न्ही हेल्थ प्रॉब्लम्स 90% सायकोलॉजिकल 90% प्रॉब्लम कशें म्हळ्यार सायकोलॉजिकल आतां तुमी कशें एनालिसीस करता आय डोंट नो बट हांवें एक पळयलें तें हयत कशें म्हळ्यार आमी पुरो विचार करता बसता कशें जातलें म्हण कळटा डॉक्टरा वचून आयलो आनी कशें कितें जालें म्हाका तशें जातलें म्हण ते वचून आयलो तेन्ना कशें जातलें म्हळ्यार ताका बशिल्लो एक हॅबीट जाता आतां पळय ज्योतिशा वयतलो मस्त लोकांक उठिल्ल्या बशिल्ल्या वतात ते हांव पळयना मस्त लोक डिस्करेज करता आतां नाका म्हण तो प्रसाद घेवन ताका अभ्यास जाता म्हाका प्रसाद घेवचो आतां नाका तशें म्हण सुमार लोकांक मुखार घालता सो तेच प्रमाणे चड लोकांक जाता म्हळ्यार डॉक्टराले वचून एक अभ्यास जाता तो भिवन सो देवावर विश्वास कोणें आसा ताणें तें भिव का म्हण गरज ना तें आवश्यकता ना सो आजी तें पुरा खंय ज्ञान आसा शिकले पुरा थोडे पुरा आमकां करता आसा एक क्वेश्चन मार्क आसा कोणें तरी आज पूर्ण तृप्त आसा की सुखी आसा की प्रपंचांत आसाची पूर्ण प्रमाणे तृप्त सॅटिस्फायड कोण आसा ना कसं जालें ना उर्क आशिल्लें न्ही आतां मार्क मेळ्ळें तो उर्क आशिल्लें न्ही वाय यू आर नॉट सॅटिस्फायड बट तुमकां कॉन्फ्लिक्टींग जाता ना म्हणटा ती करपी म्हळ्यार तुमी सपोजींग यू से दॅट यू आर नॉट सॅटिस्फायड म्हळ्यार तुमकां कशें की दुसरें एक नीड आसा म्हणून जाय लोवर कॅटेगरी ऑफ निड्स म्हणटात म्हळ्यार प्रापंचीक कसं निड्स आसा पळय ते आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार लोवर कॅटेगरी निड्स म्हणून मातशें एक सायकोलॉजिस्टान ते नीड कॅटेगरी केले बेसीक निड्स कळ्ळें मागीर सेफ्टी मागीर स्टेटस इगो आनी सेल्फ एक्चुअलायजेशन सो आमी ह्या स्टेजार पावता खंयचे सेल्फ एक्चुअलायजेशन म्हळ्यार रियलायजेशन जातालें इगो पुरो आसा तुमी तंतो आसा तें न्ही थोडे लोक ते लोवर लेवल निड्स आसा पळय जेवण खाण तें तृप्त जायना की जेवण खाण म्हण देवळा वयचें ताणें थोडे लोक कशें की म्हळ्यार हें परत सेफ्टी म्हणटा पळय घर हें करता सेक्युरिटी दवरता तें परत सेफ्टी नीड आयलें मागीर तुमी हें एलिवेशन मुखार वता वताची तेन्ना मागीर ताका जाता म्हळ्यार हांवें एक प्रोजेक्ट लायन्स क्लब प्रेसिडेंट जालो ते क्लब प्रेसिडेंट जाले पळय ताका खंय की नांव आसा मागीर ताका कळटा हें कसलें प्रयोजन ना
मागीर तो म्हणटा हांव कसं तरी करचें आसल्यारी आत्मोद्धार करता म्हणून सेल्फ एक्च्युअलायजेशन ते रियलायजेशन. सो त्या स्टेजार पावता. तुमी आतां खंयच्या स्टेजार आसता पळोवका. यू आर एट बॉडी लेवल नीड्स नो. बॉडी लेवल नीड्स पुरो आसा तुमकां. खंयचे शेल्टर फूड हें पळय तुमगेलें आसा. सेकंड लेवल आसा की सेफ्टी. भंय आसा की तुमकां आनीक म्हळ्यार तुमी आनीक यू आर स्टकअप ते घरान सेक्युरिटी जावपाक सीसी लावपाक ते परत सेक्युरिटी नीड ते. आतां थर्ड नीड खंयची आयली की म्हळ्यार तुमकां इगो. हांव करतलो तें पळोवका म्हगेलें नांव जावता तो नांव घेवन घालता. आनी फोर्थ म्हळ्यार सेल्फ एस्टीम म्हणटा म्हणजे ताका प्रतिश्ठीत जावपाक. खाली तो लायन्स हें न्ही. आतां उदाहरण सिंपल एक एग्जांपल घेता. पयलीं लायन्स क्लब तो प्रेसिडेंट जावपाक मागीर तो गव्हर्नर जावपाक. मुखार खंय जाता गव्हर्नर म्हूण आसा पळय ते तांगेलो गव्हर्नर जावप. हें सेल्फ एस्टीम म्हणजे तो ताका प्रायम जावपाक सगळ्यांकींत वयर येवपाक असो एक येता. आनी मागीर थोडे पुण्यवान लोक अशें रियलायज करता की हें परत झिरो. खंयचें जावपाक म्हळ्यार आमकां तें पद जाय खंयचें देवाले वचचें आसा पळय तें क्वॉलिफिकेशन जाय. त्या स्टेजार तुमी येवपाक. सो आतां तुमी खंयचे लोवर स्टेज आसल्यार आतां हें लक्ष दवरचें खंयचें इगो हें पळोवं नाका. तें सेल्फ एक्च्युअलायजेशन म्हणटा न्ही रियलायजेशन तें गोल तुमी दवरून तुमी काम करता. कर्म करच्यान तुमकां ते इंट्रस्ट आसा की डिसइंट्रस्ट सूख आसा की दूख आसा कर्म करच्यान. कर्म करता आसा न्ही तुमकां सूख आसा की दूख आसा. आं दोनी उरले. हेच प्रॉब्लेम जाता. हेच प्रॉब्लेम न्ही न्ही हेच प्रॉब्लेम आमगेले. तुमी एक लक्षांत दवरा. फर्म घेया कर्म करता थोड्या लोकांक दुख्ख दिसता. येवं न्ही एक्चुअल पूण हांव ताका कशें केलां की म्हळ्यार तुजो लास्ट पॉयंट आसा न्ही हांव करता कळ्ळें दिसता कळ्ळें हें खंय की लिमीट क्रॉस जाता म्हणून थंय उगोवलें विड्रॉ करता. थोडे लक्ष घेतलो मागीर समजता. सो तें प्रत्येकाक कळटा देव ताका कल्पना दिता हें तूं स्टॉप कर इतल्याक म्हणून. आनी एकदम मोठ करून गोश्टी तुमकां अवश्य आतां पळय उदाहरणान एक तुमी घेया. एक सोल्जर आसता सैनीक तो भिवन बसता तुवें हांगा ताका तो समर्थ म्हूण सैन्याचे भिवन बशिल्लो आसता थंय वचनाशिल्लो बॉर्डराक तो कॅर करचें पडलें. तशेंच आमी कितें करता म्हळ्यार कर्म करताना तें बेस्ट एग्जांपल तुमकां सोल्जर जालें तो भिवन बशिल्लो आसल्यार आमगे देश उरनाशिल्लो. तशेंच आमी आध्यात्मीक हें उरता आमी हें देहा बद्दल मातसो विचार करचे ना त्याग करपाची पडटा आमकां. कोण आराम आसा सांगात. एक ना एक आसपय जाल्यार ताका आमी करता सांगता. कोण देवा खातीर कोण मेले आनी भेटले खाली मरचें चिंता. कर्म करनाशे मरचें मरतात तो घडणें. कर्म करून मेले बेटर. करनाशे मरचें चिंता कर्म करून मेले बेटर. सो तुमी आतां कर्म कश्टदायक दुख्खकारक म्हूण सोडनाकात. आमगेलें जायना कळ्ळें आनी हांव करना आनी आमी तें टार्गेट फिक्स करचें ना. कितलें जाता तितलें करता वचचें. हांव म्हणलें पळय तुमी एक पळयलें आसा बॉम्बेन तो म्हाका एक वेळ हें जालें आनी परत हें केलें पळय कोण तें इंटरनॅशनल तर लास्ट ताणें 4 एक हातान 4 बंदूक गुळयो आशिल्ले पळय ताणें एक हातान. बॉम्बे कोण इन्स्पेक्टर फेमस जालो तो. हां ताणें पळय तेच न्ही 3-4 लोकां ताणें कोण ते आसा पळय टेररिस्ट ताका ताणें हें केलें. तशें थोडे सैनीक आसा पळयल्यार तुमी एक हातान आसा न्ही तो करता म्हळ्यार एक स्पिरीट पळय तशें स्पिरीट आमगेलें कर्म करतना येवका. सो आदी कर्म म्हणटा योग कर्म योग म्हण ताका म्हणटा एक तें चान्स आमकां देवान दिल्या पळय देवाला काम करच्याक तो योग तो आनी कर्म मुखांत देवा लागीं आमी कॉन्टेक्ट दवरता युनायट जावका देवा लागीं. कर्म योग मुखांत ध्यान योग पुरो आसा. मागीर तुमकां सांगलां न्ही भक्ती योग ज्ञान मार्ग हें पुरो आसा. हो एक कर्म आनी त्या कर्मा मुखांत तुमी कशें करता म्हळ्यार देवा लोट संबंध दवरचो प्रयत्न करता. देवालो संबंध टायट पळोवका आमी म्हळ्यार बायंडींग म्हणटा पळय तशें करता प्रयत्न करता. आनी त्या कर्माचे परिणाम दुख्ख सुख हें पळयता अवश्य न्ही. कर्म सोडनाकात तुमी आनी कर्मयोग जर आसलो तुमकां आनी दुसरें कसं जावका म्हणून आनी रिपिटेडली हांव म्हणटा पुरो लोकांक ते म्हाका चान्स दिले आतां आनी पुरो लोक अशें काम करता आसता म्हण आमगे एक देवस्थान आनी पुरो लोकां आदी एक अशें आश्चर्य दिसलें पुरो कशें जाता. कोटी कोटी रुपया देवस्थान जायना हांगा कसलें ना कोण कसलें दिसना कशें जाता म्हण पुरो लोक क्वेश्चन मार्क. पुरो लोकांक म्हणचें तें हांगा कसलें कांय दिसना
हजारां कितले लोक दिसना इनकम कसं दिसना जाल्यार कशें जाता म्हणून तें कशें जाता काय म्हळ्यार देवाल्याक अनुग्रह आसलो पुराय जाता ताका कसं जावका म्हणना देवाल्याक अनुग्रह आसा पळय ताका वेल्यू ना कितले कोटी कितले हें म्हणून वेल्यू ना आनी हांगा एग्जाम्पल आमगेलें हें आसना हांगा देवाला अनुग्रह चलता आमगेलें हें चलता ना तें आनी त्या देवाला अनुग्रह निमतान आमकां एनर्जी आयल्या ती तें बुद्धी आयल्या लोकांक ते कोण कांय कसं पळय दबर नाका वॉलंटियर्स स्पॉन्टेनियसली येता म्हाका कळटा बरें तुगेले लेका कळ्ळें तुगेले लेकान खेर रे तुगेले लेकान तें रे तुगेले लेकाक 5 मीटर मार्बल हागेले लेकाक आमी लिस्ट करचें कळ्ळें 5 कितले जाय 1000 स्क्वेअर मीटर जावका 100 लोकांक लिस्ट केलें कितले लोकांक लिस्ट केलें तुमी इतलें दिवं काम सोम्या आपयलें खर्च कितलो सोम्या आपयलें 50,000 प्लेट्स फिक्स केल्या इतलं पाद पूजा करची इतलं भिक्षा घालची तुगेले एक भिक्षा म्हगेले एक भिक्षा 50,000 बजेट केलें हांगा तशें कसलें जायना बजेट माणसान कोण दवरलें पयलीं तेणी बजेट केलें निमित्त आमकां तें कसं करता म्हणून कळ्ळें ते करेक्ट बॅलन्स करून वता आनी बॅलन्स कशें म्हळ्यार ते डेफिसीट जायना अशें पळयता आमकां हांगा डेफिसीट फायनान्सींग ना ते कसं की म्हळ्यार केन्ना प्लसूच देवाक केन्ना देव प्लस आसा तागेलें बजेट सुद्दां प्लस आसतलें देव केन्ना प्लस आसा तेन्ना खर्च सुद्दां तागेलो पुरो प्लस आमकां प्लस मेळटा म्हणून देव पुरा तागेलें योजना आसा आनी तें इट इज लेफ्ट टू यू घेवका नाका म्हणत म्हणटा पळय कितलें व्हरका म्हणून तें तुमगेलें आसा म्हण ताका म्हणटा ती हें अशें केल्यार इतलें मेळटा तुमकां अशें केल्यार भगवत कृपा म्हणटा पळय कितलें जावका तितलें व्हरत तुमी हृदय विशाल आसल्यार मस्त व्हरतात तुमगेलें नॅरो संकुचीत वृत्ती आसल्यार तुमी थोडें व्हरचें म्हण देवाल्या वताना विचार हृदयान वता विचार हृदय जाल्यार तुमकां जाय तितलें देव दिता अनुग्रह करून देव दिवच्याक बसला देव घेवच्या बशीन ना एक लक्षांत दवरात तो दिवच्या बसला आनी दिल्लें आमी ताका वापस दिवच न्ही म्हण त्या दृश्टीन देवान आमी पुरो प्राप्त करून घेवका सो हाजी तुमकां डिजायर म्हणटा ती देव प्राप्त जावंक म्हण डिजायर आसता देव मेळका म्हण डिजायर आसकिना देव मेळका म्हण आसा आतां ताका डिजायर आनी इंटेन्स डिजायर तें वेगळें तीव्र इच्छा म्हणटा न्ही तें वेगळें आतां तुमकां सादा तळमळ ना तुमगेलें इंटेन्स ना तुमगेलें कळ्ळें कॅज्युअल आसता तुमगेलें सो तुमगेलें सादा डिजायर आसता पळय तें कशें जावका इंटेन्स जावका तळमळ येवका आतां फ्रँकली सांगा तुमगेलें तळमळ आसा तीव्र आसा ना जाल्यार आमकां एकच कामाची देवाल्या काम करता आसतना न्हू तो बशीर जाता एक सन्न म्हाका एक अनुभूती जाता तशें जावन देवा ग्रेस आमकां आसता नाही तो प्रश्न वेगळो अनुभूत पडलो कधी जाता अनुभूती मिरेकल नाही तशें म्हणना ना तें क्रायटेरिया न्ही डोंट गेट मिसलेड ताच्यान तुमी हें करचें ना देवाक तुमी जाता उरता तेन्ना देव दाखयता की आपण आसा म्हणून जर तर तुमी हें तुमगेलें कर्तव्य तुमी हें करचें ना म्हण तुमी केलें नंतर तुमकां जास्त जावंक अशें तें वॉट आय एम टेलिंग हें पळय अनुभव आयले तेन्ना तुमकां आनी इंटेन्सिटी वाडका म्हणटा तें वाडना म्हणटा तें इंटेन्सिटी वाडना सो वॉट आय वॉन्ट टू टेल इज हें इच्छा आनी तीव्र इच्छा पळय इंटेन्स डिजायरांत फरक आसा आतां उदाहरण जर घेतल्यार म्हाका सप्ता करता म्हूण आसा जाल्यार जायना सप्ता करता ही इच्छा आनी टायम मेळना हें लॅकींग कसो इंटेन्स डिजायर इज लॅकींग आतां एक उदाहरण घेया तुमी परीक्षा आयली तेन्ना तो वाचता केन्ना ना म्हाका मन आयल्या वता म्हणटा म्हणना तो कित्याक म्हाका पास जावंक म्हण आसता तशें हांगा थंय कंट्रोल ना न्ही आमकां आनी कोण सांगता खंयची परीक्षा ना न्ही पूण तो खंय घेता कॅज्युअली घेता मागीर पळोवया डिसेंबरला पळोवया तें आनी पळोवया कळ्ळें आनी ताका तशें ताका सकन अडचण येता अशें कोण तें नेगेटीव हाजेर करचें पडलें मन ना अशी कसं ना कसं ताका अडचण येता मागीर टोटली कसं की म्हणटा बेगीन आयले निमित्त कार्य मुखार वचा पडटा सो तुमी कसं करता म्हळ्यार इंटेन्स डिजायर आसून कसं करा नॉट सिंपल डिजायर बट तें इंटेन्स म्हळ्यार तीव्र इच्छा दाखोवप सिंपल हांव कसं सांगलें की म्हळ्यार तुमकां तुमी कसं जावका म्हण तुमी डिसायड करता म्हण डिसायड करता आतां म्हगेलें मन आसा की तुमी जावका म्हण बट तुमगेलें मन जाल्यार हांव कांय करचें ना सो तुमी आदी डिसायड करचें हांव कसं जावका तें तुमी डिसायड करता आतां तुमी अशें केलें नंतर आमी म्हणटा तूं अशें कर
तुका जाय जाण कडेन अरेंजमेंट करतात बट तें ह्या परत विश्य म्हणटा तुमच्या राज्यान येवका ती संकल्प तुमच्या राज्यान जावका सो वॉट यू वॉन्ट टू बिकम यू ओनली हॅव टू डिसायड हांव संवसारीक जावकाले तुमी डिसायड करचें अध्यात्मीक जावकाले ते तुमी डिसायड करता फर्स्ट यू डिसायड वॉट यू वॉन्ट टू डू म्हळ्यार ताका म्हणटा की मनसिद्धर माधव नागबोध जावकार मन असलं तर माधव जावं काय कारण आता तुम ते विचार कर का हांव माधव जावं की मनीस जावं का हां हां आता माय केन्ना कळ्ळें न्ही तुमकां न्ही माय केन्ना कळ्ळें पळया न्ही तें तुमकां कितें आसा तितून तुमकां इंटेन्स आसलें पळय माय कांय कर आतां माय हाडयत म्हळ्यार तुमकां आनीक तुमकां खंयचे आनीक साधन कमी पडलें म्हणल्यार ते परत लोक काय करतात ते कोणाक सोडना ती जाल्यार कशें माया ती कशी खेळता पळय तें लेवलार डिपेंड आसा आतां सपोजींग तुमी हायर लेवलार गेले तेंचो मायाचो प्रभाव आसता पळय तो मिस्टेक उण जाता आनी नाही तें तुमी ओवरकम करता न्ही आतां कशें पळय हांगा एक म्हळ्यार देवाला एक मजा कशी म्हळ्यार मायक कसं म्हणून कळना काय आमकां पळय माय आसा पळय कसं म्हणून कळना आतां गुरू कसं करता म्हळ्यार एवरी टायम तुमकां सांगना माय म्हणून सांगना तो तें करना हें करना इतलें म्हणटा हाज्या अर्थ कसं की म्हळ्यार तुमी तें ट्रॅप जावन येता आनी हें नाका तें नाका म्हण तें कसं की म्हळ्यार तुमकां हें नाका म्हण तें मागीर तुमी भायर या म्हण जाल्यार तुमी आयकना न्ही ना आमकां तें करता पडटा तें कर म्हणटा कसं म्हणटा की म्हळ्यार हें पळय मायेंत येता आमी हांगा बसयले शिष्य माया गुरू माय तर मायेचें स्वरूप आसा तेच पळयलें म्हण ताका खंय करता म्हळ्यार सिंपल ताणें म्हणलें आसा तें कसं दिश्ट पडटा म्हाका शिकपण नाका म्हणून दिश्ट पळय ना म्हाका शिकपण नाका म्हणून दिसना आसता पळय तें म्हाका शिकपडा सो ही माया परलोकांत म्हळ्यार खेळता आसा आनी माया कशें म्हळ्यार तुमी ताका टेम करचो प्रयत्न करता ते ताका कृष्णान भगवतगीतांत म्हणलें तें भारी कश्ट आसता म्हण जाल्यार मागीर अनुग्रह आसले तो पार जाता केवल कृष्णाल अनुग्रहान ती माया संवसार माया पार जाता ती अदरवायज नो आनी ते फस्ट म्हळ्यार तुमकां पार जावचें माया स्वरूप कळटा पळय स्वरूप कळ्ळे नंतर ते पार जावचें तुमी उपाय काडटात सादारण वचना ते महाराज तसो लोकांक तुमी मेळ्ळें पळय जाल्यार वय की न्ही मसलो काल उडोवं म्हळ्यार तुका माय कसन तें म्हणून आनी ताणें अशें केल्यार पुरो तें माय म्हूण देवा लेगीत कशें म्हळ्यार अशें करून उरता म्हणटा आमी अशें केलें म्हळ्यार तो देव शिकयता आमकां आनी इवन उलोवच न्हय अशें पळयल्यार पुरो तुमी कळ्ळें म्हणून पळय केन्ना अशें करतात देवा पांयार धरचें कशें जालें म्हळ्यार हें आमी खंय ना म्हण हें पळयल्यार आमी सरकतात म्हणटा कितें म्हळ्यार पळोवन देवाक आमगेलो परत विकनेस सांगचें ना देवा लागीं सो इंटेन्सिटी जाय तुमी आतां डिसायड करचें म्हळ्यार अध्यात्म जीव जावं की संवसारीक जिवी जावं का तो विचार करा तुमी सो आतां आमी अशें एक स्टेजार पावता की अध्यात्म प्रायम ऑब्जेक्टीव जावं आमगेलें खंयचें प्रायम ऑब्जेक्टीव अध्यात्म हाजो अर्थ पुरा संवसार सोडचें म्हूण न्हय संवसार कितें जावं तितलें करता म्हणत पळय पुराक पर्संटेज आसा कॉफी जर घेतल्यार 70% कॉफी 30% टिकोट आतां मेडिसीन घेता तुमी अल्कोहॉल म्हणटात पुरा 100% अल्कोहॉल उरना तांत पर्संटेज आसा बियर म्हणटात तांचो पर्संटेज आसता तशेंच संवसार कितलो पर्संटेज आनी हें कितलो पर्संटेज तुमी डिसायड करता आतां तुमी हें अध्यात्मीक जीव जावचें पयलें प्रत्येक लोक एक फॉर्मल फायल घेवन म्हाका दाखोवपाक तुमगेलो फॉर्मल कसो 70-30 की 90-10 की 30-70 कसं म्हण फाल्यां फॉर्मल सांगा म्हाका संवसार 90% अध्यात्म 10 नाल्यार अध्यात्म 90 संवसार 10 कसं म्हण फॉर्मल घेवन या पळय कसं म्हण मागीर पळय ना नाही तुम्ही करेक्ट लाडला घेऊच नाही तो तुम्ही नाही तुम्ही रिअलिस्टीक फॉर्म्युला तुम्ही हाडका आनी तें हांतूकच गोश्टी सेल्फ असेसमेंट तुमी केन्ना करचा हें लक्षांत दवरा सेल्फ असेसमेंट तुमगेलें हाजेर तुमी शिरकतात जो पर्यंत गुरू सांगना न्ही तशें आसल्यार गुरू केन्ना कितें सांगता आशिल्लो न्ही गुरू केन्ना कितें सांगता आशिल्लो आतां आमी फसला खंय की म्हळ्यार हांव म्हणलें फटता आमता म्हणलें म्हळ्यार हें एक मायात तुमगेलें तुमी म्हणटा पळय हें आसा म्हण तेमी एक मायात ती
तशें हांव म्हणटा तें कसो कितें हांव तेल्लें प्रॅक्टिकल हांव कसो म्हागे राजी म्हण सांगना हांव ते गुरुजीला गेलो तेन्ना इवन आतां म्हाका तेन्ना हें परत जालें म्हणटा की म्हाका हें नाशिल्लें हांव तांचें एट्रॅक्ट जालें आतां कसो म्हाका कर्तव्य दिलें सो म्हाका खोटें पडना म्हाका आनंद मेळना तातूंत म्हाका तें म्हागेलें सेव करता आनंद आसता आनी स्टील आय एम नॉट गेट आनी हांव म्हणटा तुमकां रिपिटेडली म्हाका आनी जर गुरुजीन म्हगेलें सेव करता म्हणल्यार खंय म्हणटा तांचो आशिल्ल्यान तो मेळना आमकां चान्स मेळना करता म्हणून मेळटा पळय आतां हांगा बसून जालें न्ही म्हण हांव म्हणटा कशें म्हळ्यार हें पळय वी हॅव टू ओवरकम तितून सुलभ ना तें मनशाक प्रॅक्टीस करचें एनीवे जायना म्हण अशें न्ही हांव केलें तुमकां कसलें जायना पळय कितें हांव केलें तुमकां जाता ताका जाता पळय लोकां जाता बट खंय जावपाक म्हळ्यार तसलें एक आमी तें मेंटेलिटी तसलें एक आमी डेवलप करता म्हूण तो गुरू टायम टू टायम सांगता तुमकां तुमी वेर यू आर लॅकिंग आनी तें तुमी ओवरकम करता आनी गुरू कोणाक स्टकअप जावचें दिना बट हांगेलें खंय जाता म्हळ्यार आमगेलें एक कन्विक्शन आमगेलें एक अभिप्राय आमगेलें एक कशें तें हें म्हणटा पळय प्री कन्सिव्ड आयडिया म्हणटा तें आमकां घोटाळो घालता आमी तें प्री कन्सिव्ड आयडियार वचना गुरूल्या वचन तुमी झिरो जावन वचका कशें वचका झिरो जावन वचका आनी आमकां प्रॅक्टिकल कशें सांगचें म्हळ्यार गुरूक केन्ना गोत आसता म्हागेलें आसना म्हाका तें गोत ना आनी तुमकां 2-3 वेळा सांगलें आमकां अविनाश येता पळय अविनाश म्हगेलें कितें पयलीं गुरुजीले वता आशिल्लो ताका एक वेळ सपून जालें कशें की म्हळ्यार पयला गुरू आत्मज्ञान प्राप्त होयच हाय म्हणून आनी गुरुजीला वचून सांगलें ताणें हय म्हळें आनी हांव म्हाका येवन सांगलें तो इनोसंट तेकडलें म्हाका पळय मागीर सपून जालें तुमकां आत्मज्ञान मेळटा म्हूण सांगलें गुरुजीन हय म्हळें म्हणून मागीर थोडे दिसांनी ताका प्राप्त जालें हाय म्हूण ताका जालें गुरुजीन ताका कोण अविनाशाक सांगलें ताणें वचून सांगलें हय म्हळें गुरुजीन कडेन आनी ताणें म्हाका एक्चुअली इवन टुडे आसा न्ही हांव म्हाका कसलें हें नाका ना आय एम टेलिंग म्हळ्यार हांव वचून कशें गोश्टी आनी गुरुजीन म्हाका एक कशें म्हळ्यार एक कितलें परफेक्ट ऑब्जर्वेशन पळया हांव मस्त वेळ सांगलें म्हाका भारी खुशी जाता म्हळ्यार गुरू कितलें सिंपल आसा म्हणटा ताका ताणें तें म्हाका एक मनशान म्हळें पळयात पयलीं म्हगेल्या घरा येताना स्टार्टींग तशें आशिल्लो इतलो परां जाले नंतर तो तेच लेवल आसा तशें झिरो लेवल आशिल्लो आज जाल्यार तुका तो झिरो लेवलाक तो एक्जिबीट करता हें सुपरफिशियल न्हय तें हें म्हाका त्या मनशान म्हळें बघा तेंचें म्हणून आनी ताणें आनीक म्हळें बघा एक चरित्र दोनदा नेपाळ गेलो म्हण कोण जाणार म्हण कोण वचके नेपाळ म्हण ते गुरुजीन म्हळें हांव सांगता म्हळें देवा परत पळयता तुमगेलो त्याग तुमगेलो खंयचे प्रकार फिलींग आसा हें परत देव पळयता म्हण हांव म्हणटा कशें न्ही हें म्हगेलें म्हण सांगलें तुमी मोटिवेट जावं म्हण सांगता तुमगेलो तसो परत येवका आमी तशें कितें सान करून घेवन ओट केलें म्हण तशें जायना तें हांचो अपूर्व त्याग जावका आनी तें म्हाका शक्य आसलें तुमकां कसलें जायना तें परत लोक साध्य आसा न्ही तें आनी साध्य आसा तितल्यान देव दिता आमकां आतां तुमी एक लक्षांत घेयात साध्य नाशिल्लें तुमकां कशें देवान जबाबदारी दिल्या की फ्रँकली सांगात तुमी जायनाशिल्लें कशें दिल्या की जायना म्हण जाल्यार तुमगेलें मन थंय आडयता कशें येता मन आडयता म्हळ्यार यू हॅव टू ओवरकम दॅट लिमिटेशन सो राजा नेमी अनेक प्रकार प्रश्न घालता कृष्णान म्हणलें आसा पदी पदी प्रश्न घाला आनी गुरुला प्राप्त करून घ्या म्हणून ज्ञान साक परत योगेश्वर मेळ्ळे ती नेमेक 7-8 लोक तांगेलें आतां ज्ञान घेवं का न्ही आमी कोणाक एक आसक्त आसा मुखार वचच्याक ज्ञान शिवाय मुखार वचचें ना तुमकां पुस्तक वाचलें म्हणून मुखार वचचें ना भगवतगीता परत तें परत वय तुमकां जो पर्यंत हांव येना तें तुमकां तें साध्य जायना आतां मस्त तुला बूक वाचता ती परत आमकां जायना भितर वचना तें सटन ग्रंथ आसा पळय तें एक पावर आसता तें आमकां तें म्हळ्यार आमकां बिंबीत जाता तशी ते कोण योग्य लोक आसात महर्शी लोक आसात तांगेले वाणीन ते पावर आसा आतां राजा नेमी तांगेलो प्रश्न घालता योगेश्वर लागीं हे महेश्वरा तुमी योग तत्व परगोत आशिल्लो मनीस आत्मतत्व गोत आशिल्लो तुमी देवालो परिचय जाला ते शास्त्रान इंद्रिय भायर कोण जंय प्राप्त करून घेतिल्लो ना साम्यानिक प्राप्त करून घेतिल्लो ना तेच प्रमाणे भोग आलस्यान अशांत आशिल्लें मन
असल लोक भगवंताला भजन करण्याचं, भक्ती करण्याचं. कोण करण्याची? आत्म इंद्रिय कंट्रोल कोण नसेल, देर आफ्टर इंद्रिय भोग ओनली. सेकंडली, चित्तभोग लालसेनं अशांत असेल मन, म्हणजे मन शांत असलं मात्र अध्यात्म म्हणे. मन रेस्टलेस असलं अध्यात्म साध्य आणता गेलं की हगल गती कसं म्हणून खंती गती त्यानं पावतात. मग त्यांचं उत्तर दिता दोन आमचं स्टार्टिंग चेंज केलें. कसं कर काय की म्हळ्यार मनशानं तागेलें धर्म आनी हाजे प्रमाणे वर्णा प्रमाणे कर्म करता. आतां आमकां खंयच्या जातीन दिलें ब्राह्मण म्हण आसलें का, आनी कोणाक वैश्य म्हूण दिलें, आनी गृहस्थ आश्रम आसलो गृहस्थ आश्रम, ब्रह्मचारी आसलो ब्रह्मचारी, वानप्रस्थ संन्यासी, तेजे प्रमाणे तुमी कर्म करता. सो आमचे चारय वर्ण आणतात, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य आनी शूद्र. हे चारय वर्णांत लोक परात्पर परमात्माला कोण भजन करना, भजन करना. सेकंडली, कोण तागेले आदर भावनान पळयना देवाक, ताका रिस्पेक्ट दिना, मर्याद दिना, असो लोक अधोगतीक पावता. म्हणून भ्रश्ट जातात. कोण भ्रश्ट जाता? देवाक कोण मान्य करना. सेकंडली, परात्पर परमात्माला कोण भजन करना. भजन म्हळ्यार तुमी पुजाचो प्रयत्न करता, परकर्म करना, तेंकां म्हणटा डावनवर्ड, तांणी डावनफॉल वतात. आनी असल भक्त लोक म्हळ्यार कसले लोक भक्त न्ही ते, असल लोक भगवंताला हरिकथा सत्संगांत विमुख जातात, ते येनात. ते हें हेच कारण आमी पळयता अशें तांकां. असले एक अमृत तुमकां कसले एक मेळत सांगात, पयशे कोटगटले मेळना, तसले जाल्यार ते येनात. ते कसले लोक कसं करता काय म्हळ्यार भगवंताला हरिकथा कीर्तनांत की सत्संगांत दूर उरताची, आनी संकीर्तना आदी भगवंताला संकीर्त नाम संकीर्तन आसा पळय, तांचो पार्ट घेवचे हेजिटंट आसतात. तांणी जीवन कशें करता काय म्हळ्यार हें पुवरा करून घेवन उच्च वर्ण प्राप्त जावन सुद्दां तांणी अधम कर्म करता बसताचे. मनुष्य जन्म उत्तम आसा, ब्राह्मण जन्म उत्तम आसा, त्या मेळून सुद्दां तो नीच कर्म करता. म्हणे संवसारांत पुरा आमी पुरा भक्त आसात. तो म्हणटा हें पळय कर्ज सोडून घेवन तो कसो करता म्हळ्यार गर्वान आनी एक्झिबिटींग फुलिशनेस, मूर्खपणान तो कसो करता काय म्हळ्यार गुरुस्थाना कोण आसा पळय तांकां मर्याद दिना आसली. थोडें अल्प ज्ञान जावन म्हाका पुरा कळ्ळें, आपणे गुरू तो सेल्फ एक क्रिएट करून घेता. तसो अज्ञानी लोक पुस्तक पंडित कोण आसा न्ही, वाजून घेवन तो गुरू म्हणून तो म्हणून घेता, आपणे पुरा कळ्ळें म्हणून घेता. म्हणून तो भागवतांत म्हणटा आसा हे अज्ञानान कसं म्हळ्यार फुगून वचाचे, रजोगुण भरिल्लो आसा, आनी हांगेलो संकल्प लोकां खातीर न्ही, तो स्वार्थपर संकल्प हांगेलो. असल गुरू कोण आसा पळय, पयलीं पयशे हाडा, तें हाडा, आमकां हें करता तें करता, असल संकल्प घेवन बसतात. तांणी भितर भितर क्रोध आसा, दंबाचार आसा तांगे लागीं, पुरा इंद्रिय पुरा तांगेले तेपल आसा म्हणटा पळय, एक्टीव आसताची. आनी असल लोक कसं करता काय म्हळ्यार पाप कर्म करता सुद्दां म्हाका सरनाचे. सो हे लोक कसं करता काय म्हळ्यार वॅल्युएबल टायम आसा पळय पुरा संवसारांत पुरा काडटा. पुरा टायम कसं करता म्हळ्यार संवसारांत काडटाची. आनी तें पुरा यज्ञ कर्म पुरा करता पळय, शास्त्र ना कसलें ना, पुरा मनायलें तशें करतात. मस्त लोक तशें करता आसतात. म्हूर्त बरयल्लो आसता 12:15 म्हूण, लग्न 1 घंटे जाता. सुमार लोक तशें म्हूर्त घेवन कोण इन्विटेशनार घालता, त्या मुहूर्ता प्रमाणे कसं जायना. सो यज्ञा नांवार बलो पयशे दिवचें हिंसा म्हणजे हें एक लक्षांत दवरता. एक्चुअली हें प्रोहिबिटेड आसा. खंयचें बली प्रधान आसा पळय, तकच म्हणटा की म्हळ्यार तुमी आतां ताका मारल्यार पळय, नॅक्स्ट जल्मांत तो तुमकां मारता म्हणाले. म्हाका तेंची स्ट्रायक जाल्या हाजी. अशेंच लोक भोंवता पळय, ते फस्ट ताका एकल्याक एटॅक करता पळय, म्हळ्यार हाणें मागच्या जल्माक खंय मारलें हाणें. आतां वाग येता ताका मात खात पळय, तो एकल्याक तेच लोक भोंवता न्ही, म्हळ्यार हाणें खंय कितें मागच्या जल्मांत ताका मारलेलो आसा म्हूण तो कसो म्हणटा अशें परत तुमी केल्यार नॅक्स्ट जल्मांत तुमकां तागेलें मरण प्राप्त जाता. सो तशें आमी खंयचो प्राणी हिंसा हें परत करचे ना. म्हण अशे लोक कसं करता काय म्हळ्यार हे दुश्ट लोक आसले पुरा धन अष्टम मद म्हणटा पळय, धन ऐश्वर्य रूप विद्या हाजेन तांकां पुरा मद येता आनी अभिमानांत परत तांकां जिवन काडटाचे. आनी हे अशे लोक कसं जाता काय म्हळ्यार सर्वत्र व्यापी परमात्मा सर्व कडेन भितर भायर परिपूर्ण आसले म्हणून विसरतात. थोडे अल्पज्ञान प्राप्त जाता आसात,
आपण कसं की सर्वस्व म्हणून घेऊन ताणे दंबाचारान परत जीवन करताचे आणि ढोंगी धार्मिक जिवी असं म्हणून जीवन करतात. अंत म्हणतात ते हे लोकांक विशुद्ध धर्म कसं म्हणून कळना. हे अधर्मी लोक, अज्ञानी लोक विशुद्ध म्हणजे कसं करता पडत तांकां कल्पना ना. वी हॅव टू पिटी फॉर दॅट आमचे कमी करियो कथान असल विशुद्ध कर्म कोण करण्याची गर्विष्ठ जाता पडे करचे रॉंग जाले तांचे वयर गर्व तांकां आमी सम करता सम तांकां उतरांची किंमत ना. कसं उलयता आनी कसं करता प्रॉमीस म्हणटाले ते दबरना तो. तेच प्रमाणे लोकांचो द्वेष वाडोवन घेता. सर्वलां तो आत्म तो स्वरूप देव आसा म्हणून तो कल्पना येना वगैरे द्वेष करता वता. तुम्ही एक लक्षांत दवरता तो द्वेष कर तुमी द्वेष करनाकाची. कारण तुमकांच कल्पना आयल्या आमी द्वेष करता न्ही सगळ्यांना ते खरी आसवय न्ही तो कसं नाही करो. बट रिटालिएशन तुम्ही इन रिटर्न करनाकाची. टीट फॉर टॅट म्हणटा पळय की टूथ फॉर टूथ म्हणटा टीथ फॉर टीथ तशें म्हणटा ते तशें करनाकात तुमी. तो कसं नाही करो. हां तेंचे रिवेंजफूल एटीट्यूड तो करना कळ्ळें. तागेलो स्वभाव आमी कांय करता आमी चेंज जावेत न्ही. आतां हांव पळय हांव चेंज जावेत ताका चेंज म्हाका करता. सो आतां आमी कशें करता काय म्हळ्यार आमी चेंज जावचें पडलो का ताका चेंज करता भानगडीत पडनाकात तुमी. आमी चेंज जाल्यार पुरो. असल मूर्ख लोकांक तो म्हणटा आसा अवकाश आसलो की तो ताजे एडवांटेज घेना. मोक्ष प्राप्त करचे पर आसा जाल्यार ताका तो दूर उरता. आनी तो कसं करता म्हळ्यार भक्ती बद्दल आमचं कसं नाही आस्पेक्ट दाखयना पुरा दाखोवचे खातीर करता. हे आत्मघात म्हणटात तसं लोकांक. सेल्फ सुसायड म्हणटाले सेल्फ डेथ म्हणटा तसं. आनी अज्ञान ज्ञान म्हणलं जाता. कसं अल्प ज्ञान पडत ते कसं की ताजेर गडबड उरता म्हाका पुरा कळ्ळें म्हाका पुरा हें जालें म्हण अज्ञानी ज्ञान म्हणलं ताचें. आनी परमात्मा मेळ्ळा म्हण तांची कल्पना आसता. आनी असं अजम्पशन करता पुरा म्हाका हें जालें म्हाका जालें म्हळ्यार इनिशियली कमी जालें म्हळ्यार म्हाका तें पुरा म्हणटा येता. आमकां 60 लोक गुरुजी गेले इनिशियली अशें पुरा जाता कळ्ळें. तेन्ना ताणें म्हणचें प्रोग्रेस खंय गेलें म्हणून कितें प्रगती म्हणून कसान प्रोग्रेस केली म्हणून गुरू म्हणटा हांगेले कल्पना ते कळ्ळें खंय प्रोग्रेस जालें म्हणून. तेन्ना म्हणलें कसान प्रोग्रेस म्हणून कसं स्टार्ट जालें ना म्हळें परत स्वप्न पळय म्हूण मेळत पडटा ताजें तुमी तांचें जमताय ना. आनी गुरू मेळनाचो विचार येवं नये तुमकां थंय परत ताका सोडचें तें कसं म्हणून. सो असल लोकांक शांत मेळना. अज्ञान ज्ञान म्हणलें करून आनी बसता ती. आनी परम लाभ आसता पळय ते मेळटा अल्प लाभान ज्ञान आसता तें परत आतां आमकां परिस्थिती परम लाभ हें आसना न्ही तेच म्हणून अल्प लाभ कसं की जेवण कांड कणकी मेळटा म्हणटा ताजेर आमी पुरा एट्रॅक्ट जाल्याची. आनी इन शॉर्ट कसं म्हळ्यार हे लोक संपूर्ण विमुक्त जाता भक्ती मार्गांतल्यान. भक्ती मार्ग मुखार येनाची. आनी हे लोक अति कश्टान संपत केल्ले पळय हांगेले आतां मेळनाशें मागीर वता. खंयचे हाती केल्लें पळय तें हांगेले मागीर उरना. तेन्ना राजा अनेक प्रश्न घालता योगेश्वरा भगवंत केन्ना खंयचे बण्ण म्हळ्यार कलर स्विकार करता खंयच्या नांवान खंयचे विधीन ताका उपासन कर कांय सांग. तेन्ना नव्वाचे करभाजन म्हणजे योगेश्वर म्हणटा आसा. हे राजा 4 युग जाले तो. एक म्हळ्यार कृत त्रेता द्वापर आनी कलियुग. कृतयुगांत देवाल बण्ण म्हणजे विग्रहाचे बण्ण श्वेत बण्ण आसले धवो. येवन ईश्वरलिंग आसा पळय ईश्वरलिंग फस्ट ताजें बण्ण श्वेत आशिल्लें. कलियुगांत हें जालें काळ जालें. सेकंड युगांत तेन्ना तागेलें तें म्हळ्यार कृतयुगांत भगवंत जालें श्वेत वर्ण चतुर्भुज रूप कृष्ण वर्ग चर्म यज्ञोपयुक्त रुद्राक्षमाला दंडक मंडल. दुसरा त्रेतायुग तेन्ना भगवंत जालें विग्रह तांबडे आशिल्ले रेड कलर. आं आयले ते रेड कलर. सो युगाक अनुसार देव बदल करता तागेलो कलर. आतां नेक्स्ट युग आयलो द्वापर युगांत श्यामल वर्ण काळो. कृष्ण खंयचे श्यामल वर्ण द्वापर युगांत भगवंताल विग्रह पितांबरधारी शंख चक्र गदा पद्म आयुध धारण केले वक्षस्थळान कौस्तुभ चिन्ह. तेच प्रमाणे कौस्तुभ मणी भृगुलांचन लक्षणान लक्ष्मी जाल्लो आसता कोण परमात्मा हें तागेलें इंडिकेशन तांचें दाखयता. आनी कृष्णाला पडला पळय. आनी आतां कलियुगांत कसं की म्हळ्यार तो इंद्र नीलकांती शरीर इंद्र नीलकांती हें पळय भगवंतालें पुरा इंडिकेशन पुरा सांगलें.